दिसांची अनिश्चितताय आनी लोकांचो हुस्को जाल्या उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाच्या आश्वासना उपरांत अधिकाऱ्यांनी निमाणे मिराबाग बंदारा प्रकल्पाच्या थळार खणिल्ले खड्डे परतून भरपाचें काम सुरू केलां. डब्ल्यूआरडीचे अधिकारी पुलीस कर्मचाऱ्यां सयत घडणुकेच्या थळार पावले आनी उदक साठिल्ल्यान सुरक्षेक गंभीर धोको निर्माण जाल्लो खड्डो भरपाची प्रक्रिया सुरू केली. पूण खाजगी मालमत्तेचेर पडपी एका विभागान ह्या कामाक आडखळ आयली, जंय जमीन मालकान यंत्रांचो प्रवेश आडायलो अशी म्हायती मेळ्ळा. संकेत भंडारी सयत रहिवाशांनी ह्या निर्णयाक येवकार दिला, पूण गांवाक कसलोच धोको पयस करपा खातीर सगळे खड्डे पुराय भरपाची आपली एकूच मागणी आसा अशें तांणी सांगलें. हो प्रकल्प आतां रद्द केल्ल्यान हें काम बेगोबेग पुराय करपा खातीर गरज पडल्यार कायदेशीर पावलां उखलतले अशें आश्वासन अधिकाऱ्यांनी दिलां. कित्याक लागून हें खड्डे पुरोवपाक काम उरलें त्या सायडीच्यान? तो ओनर आडय आडपा लागलो, सो तो आपल्याक कंपेन्सेशन दी म्हणटा. सो सगळे पोलीस फोर्स बी सगळे गेल्ले थंय? एक पीएसआय आसलो आनी एक हवालदार आसलो आनी एक कॉन्स्टेबल आसले थंय आनी प्लस म्हाजी सुपरवायजर आसलो. सो आतां कितें केलां, कितें डिसायड केलां? आतां डिसायड केला, तेका एक लेटर करतले, सो आमकां एक्सेस दी म्हणून. अदरवायज हांव ते डेप्युटी कलेक्टराक घेवन, पुलीस फोर्स घेवन हांव ते लॉक मोडून तेजे नंतर आमी फुडली डिसिजन घेतले. तेका एक इंटिमेट करतले, आमी हो प्रोजेक्ट बंद केला, तेका लागून आमी पुरयता म्हणून. सो पुरोवपाचें काम जातलें थोडे? जातले जातले, तेका लेटर पयलीं करतले. सो कोण एज पर एश्योरन्स सीएमाल्या खणकूल पुरोवपाचें काम जें आसा आयच्यान सुरू केल्लें, सो पूर्ण जालें की खंय तरी मदीं आडखळिल्ला? ते एज पर आमकां एश्युरन्स दिले सीएमान, 2 दीस भितर आपूण पुरयता. त्या हेणे आयज ते डब्ल्यू आर डीचे ऑफिशियल्स विथ पुलीस हे ते आयज खड्डो पुरोवपाक मशीन घेवन येयल्ले. पूण खंय तरी तांकां जो पयलो जो खड्डो मारलेलो व्हडलो पीट, थंय ओनरान कितें तरी तांकां तो खड्डो पुरोवपाक दिवना. तेंचे भितर कितें तरी हें आसा. सो तें कितें आसा तें आमकां खबर ना, तेंचें कितें आहा तें भितरलें. पूण आमकां फक्त कितें आसा, आमचो डिमांड एकू आसा की खड्डो पुरयात. सो आतां तेणी आमकां सांगलां की आमी एज पर लिगल जे आसा ते त्या ओनराक लेटर करतले, जर ना जाल्यार आमी पुलीस फोर्स घेवन हे खड्डो पुरयतले. आमचो एकूच मागणी आसा, आमकां हे खड्डे पुरोवन जाय. सो ते कशेय पुरय, सो आमचो हें कांय ना. सो आमी वेट करतात, जे तेंचे जे प्रोसेस आसा तो करून आमकां हे बेगीतल्या बेगीन हे खड्डे पुरोवन दिवचे. सो सीएमान सीएमाचे एश्योरन्साचे खूश आहात तुमी लोक? हय, म्हणल्यार आयज तेणी काम करपाक येयले न्हू, एटलिस्ट तेणी इनिशिएटीव घेतलो आनी काम चालू केलें. आतां तेंचो जो कितें तेंकां आडयला, कितें आसा ते फुडली प्रोसेस तेणी आतां करता, म्हणल्यार 2 दिसान करतले. सो ते खंय तरी आमी थोड्यो गजाल्यो हें करपाकय जायना, आत्तां आतां त्यो सगल्यो जायना. तेंचे कितें तरी भितरले लिंक आसा, तेंचे तो जो ओनर आसा आनी डब्ल्यू आर डीचे तेंचे कितें आसा ते पर्सनल आमकां कांय खबर ना आनी ते आमकां लागोकय ना तेंच्या दोगांचे. आमचो एकूच आसा की आमकां खड्डो पुरोवन आमच्या गांवा खातीर कसलोच जो ते उदक भरलेलो तेजो थ्रेट आमकां नाका. सो इतलोच आमचो क्लियर आसा, आमकां हे खड्डे पुरयात. कित्याक आतां डब्ल्यू आर डीन सुद्दां क्लियर केला की आतां आमी तांकां लेटर करता की हो प्रोजेक्ट हांगा स्क्रॅप जाल्लो आसा. सो आमकां ते जे खड्डे आसा हे आमी ओरिजिनल जी हें आसा तेजी हें तेजी तशे प्रमाणे उदक हें भरून, माती भरून आमी हें दिता म्हणून. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.